गोय एक घर जाल्लें आसा ड्रग्साच्या बाबतींत, गांजाच्या बाबतींत, क्रायमाच्या बाबतींत आनी गोंयकारांचें नांव पिड्ड्यार जायत गेलां. हे गोंयकारांचें नांव परत वयर येवपाक व्हेरी डिफिकल्ट. चळा म्हळ्यार तुमी पळय कितले फेसबुकार आनी युट्यूबाचेर गोंयांक लागून उलयतात लोक. गोवा में जाने का नहीं है, गोवा में ऐसा हो रहा है, गोवा में वो सब. एकच जवाबदार कौन है? गोवा वाला नहीं कर रहा है ये सब कुछ. गोंयकार करिनात हे भायले येवन लोक करता आनी ह्या भायले लोकांक हे सरकार आसा ते सपोर्ट करतात. हे सरकार सपोर्ट करतात म्हणून हे पाड पडले. मॅडम येवकार तुमकां. रिसंटली कलांगूट ओडिसा जी फॅमिली भोंवपाक आयलेली त्या फॅमिलीक टाटू मेकर्सांनी अटॅक केलो तेंचेर. हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? हे ते नेपाळचे कोणाक पळय टाटू काडपाक लागून मुद्दम फोर्सान व्हरोन जबरदस्ती तांकां टाटू काडप आनी मागीर तेंचे कडेन पयशांचो डिमांड करप, दिना जाल्यार तांकां मारप. हे न्ही गोंयकारांनी पळय हांकां भायल्या लोकांक दुकानां बिकानां दिल्या. चडा ओडीनी न्ही हेंचो धंदो चल्ला. तूं चड कमयता का हांव चड कमयता ह्या हेज्या वयर तेंचो पळय धंदो चल्ला. आनी ह्या धंद्याक लागून हें अशें पाड पडलां. आमदाराचेर हेजेर लक्ष ना, टुरिजम मिनिस्टराचेर हेजेर लक्ष ना, सरपंचाचेर लक्ष ना. देखावे पयर केले, टाळे मारले म्हणून दाखयले, परत एरे म्हाज्या मागल्या. थोडे आसा ते वोटरांक वोटींग आपल्याक पडोंक जाय म्हणून हेंचे हे सगळे सहन करता. कित्याक तर वोटर्स तेंचे लिस्टान बेश्टे तेंच्या गांवांनूय वोटींग, हांगाय वोटींग. त्या आमदाराचे तेंच्या भशेन गांवाचे ड्रेस घालून तेची इज्जत काडली तरी सुद्दां तो सुदराना. आनी कितें चल्लां? कायदो आसा पळय तो वयल्या थराक ना, तो जमणेक पावल्लो आसा. कांयच ना. कायद्याचो भंय म्हणटा तो उपयोग ना. पुलिसां समोर आमदार सांगता तेंचेर एक्शन घे, हेंचेर एक्शन घे, तेच्या फाटल्यान फोन करून जाता तेंचेर कांय एक्शन घेवं नाका. अशेंय बी चल्लां. म्हणजे दाखोवपाचे दात हे आनी चावपाचे दात हे. अरे हप्ते कोण लागीं करता? कित्याक इतलो बिझनस जाता ते पोस्टर गाड्याचेर हे चल्लां सगळें. कलंगूट म्हणा, बागा म्हणनाका, मांद्रे म्हणनाका, हे सगळे दर्याचे देगेक चल्ला. ते चल्ला कितें? गोंयकारांचो धंदो. गोंयकार ही ती बाय गावडे समाजा बाय, एसटी समाजाची बायलां येदो जो पाटलो करो ते बसत तांकां बसोंक दिना. आनी ह्या भायल्या लोकांक आमी धंदो करूंक दिता. बिनदास धंदो करता हे लोक आनी बिनदास गोंयच्या लोकांक भायल्या लोकांक लुटतात हे लोक. सदां ते कलांगूट पुलीस स्टेशनांत केशी राशीनी वयता. तो PI बेजारता, इतल्यो केशी येता. बेजारून इतल्यो केशी येता पूण करतलो कितें? तेजे हात अशें धरून बांदता. हेजेर एक्शन घेयनाका आनी तेजेर एक्शन घेयनाका म्हणून हे सगळें पाड पडला न्हू. कायदो भाजून काडला आमी आनी कितें आसा? हेका खरें म्हणून जाल्यार न्ही हे भायले लोक अशें करता हेंकां आनी परत गोंयांत खंयच धंदो करपाक दिवचे न्हू. हेंची कर्मां आनी लज कोणाची वयता. गोवा में ये हो रहा है और गोवा में वो हो रहा है. गोवा का नाम पूरा बदनाम करके रखा है इन लोगों ने. फिर भी हमारी सरकार नहीं सोच रही इनके बारे में. सरकार चिंतत ना. सरकाराक चिंतूंकूच येना की बाबा कितें जालां. तो पळयता आज्जेचो बटवो, तो पळयता आज्जेचो बटवो. म्हाज्या एरियान तूं कित्याक गेल्या रे, तुज्या एरियान तूं कित्याक गेल्या रे, हे एक दुसऱ्या मदें भाशण बरें चलता तेंचे. पण कायद्यान कितें करूंक जाय, खातें म्हाजे कडेन आसा जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय हें एक्शन कोण करिना. एकटो वोटिंगेक लागून दवरता, एकट्याक आपलो बटवो म्हणून दवरता. बटव्यांक लागून हे सगळे हेंची कारणास्तान चलता. तुमी पळया अक्षरशः आज बायलांचेर इतलो अत्याचार जाता पण महिला डे मनयता. लज दिसना हेंकां. कमिशनर आसा पळय वुमन कमिशन, ती निदान फक्त फोन घेवन येते बऱ्या बऱ्या जाग्यार प्रोग्राम करता. बायलांक सरळ सांगता ती तुमच्यो ह्यो केशी पळय घेवपाक आमी बेकार ना, तुमी कोर्टान वचा म्हणून. वा रे, मागीर तूं कित्याक बसलें थंय तोंड दाखोवपाक? तेंचो आवाज आसा. आज इतलो अत्याचार जाल्ला बायलांचेर बी, तेंचो आवाज आसा. ती बसल्या आतरून घालून थंय. फक्त खुर्ची जाय. सरकाराचें लक्ष ना आनी म्हणूनय सगळें. टॅक्सीवाल्याक हेल्मेटान मारलो, मागीर तो आनी खंय तरी टुरिस्टान हेतून रुमाक लागून ती झगडी. बसवाल्यांची, बसवाल्याचो ड्रायव्हर आहा तो दुसऱ्या बसवाल्याक फातर घेवन वयता. तो फातर त्या भुरग्याक लागतलो जावं ती जाणटे बायलेक लागतलो जावं बायलांक लागतलो, कोण दुसऱ्याक लागतलो हे विचार करिना तो. तूं मारपाक वयता एकट्या लागतलो भलत्या हे विचार करिनासतना
क्रायम अरे क्रायम कित्याक तर क्रायमाचो काय ना आदोगाद असले भायर सरलेले आसा की इझी लोकांक बेल दिता कोर्टानसून बेल मेळटा अशें तशें करून कितेंय करून बेल मेळटा म्हणून कायदो आसा तो स्ट्रॉंग मेळना तांकां सगळ्या रितीनी पाड पडलेले आसा म्हणून हे क्रायम दिसान दीस वाडत गेला. गोंय एक घर जाल्लें आसा ड्रग्साच्या बाबतींत गांजाच्या बाबतींत क्रायमाच्या बाबतींत आनी गोंयकारांचें नांव पिड्ड्यार जायत गेलां. हे गोंयकारांचें नांव परत वयर येवपाक व्हेरी डिफिकल्ट. चळा मळा तुमी पळय कितले फेसबुकार आनी युट्यूबाचेर गोंयांक लागून उलयतात लोक. गोवा में जाने का नहीं है, गोवा में ऐसा हो रहा है, गोवा में वो सब एकच जवाबदार कौन है? गोवा वाला नहीं कर रहा है ये सब कुछ. गोंयकार करिनात हे भायले येवन लोक करता आनी ह्या भायले लोकांक हे सरकार आसा ते सपोर्ट करतात. हे सरकार सपोर्ट करतात म्हणून हे पाड पडले. ओके मॅडम, जो आता रिसंटली इशू जाला बसीचो, रूट बसींचो जो झगडी बीन चलता, तर तेंचे युनिफॉर्म सारके नसता. जे कंडक्टर असतात ते मायग्रंट्स कंडक्टर असता. प्रोटोकॉल खंयसरूच फॉलो जायना. हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? सगळ्यांक आज्जेचो बटवाची गरज आसा. भायल्यांक दवरल्या फक्त आज्जेचो बटवो घेवपाक. प्रोटोकॉल कोण करतलो, कितें फॉलोअप करतले? तेच जर गरीब लोक गोंयचो कोण भुरगो एखादो तर ते करूंक सोदता ताका करूंक दिना कित्याक तो आज्जेचो बटवो दिवचो ना. आतां ते बसवाले कंडक्टराचे त्यांच्या भितून रुटाक लागून ते पळय चल्ला त्यांनी चलपाचे. आरटीओ न्हिदला. आरटीओ कितें जाय बंडलीच ते हे लायल्या मोटराक कितें म्हणटा ते मिटर लायल्या आनी कितें लायल्या. हे फक्त फॉर्मांक लागून येतून आनी आतां खंय त्या गाडयेचे नंबर आसा पळय ताका सुद्दां खंय एसटी हे पळय जीएसटी बी लावपाचें आहा खंय. वा जीपीएस बी लायता खंय ताका आनी तेजेर सगळें आतां म्हणजे लूट. मिनिस्टराक फक्त लुटूंक जाय आनी हेका लागून हे चल्लेलें आसा. मागीर फातर घेवन मार नाल्यार कितें कर, कितेंय क्रायम तूं कर आनी म्हाजें कितें अशें जालें अशें म्हण आनी सोड. म्हणटकूच कितें आहा मिनिस्टरूय बी हप्तो परत पावतलो न्हू, आज्जेचो बटवो येतलो न्हू. थोडे तेका ताजो मनीस तो चडलो क्रायमांनी मारलो. ही फकाणां चल्ली आमची. मिनिस्टर स्वता ह्या हितून इनवॉल्व असल्या कारणान झेत मारपाचें काम एक, एसेंब्लीन उलोवपाचें काम एक. तूं पळयना अक्षरशः एसेंब्ली लास्ट टायमाच्या एसेंब्ली 9 म्हयन्यांनी तूं लोकांचें घर बरबाद करता म्हटलें. एसेंब्लीन हें म्हणप केदें व्हडलें इन्सल्ट. आनी तो मिनिस्टर दात दाखोवन आनी तो चीफ मिनिस्टर दात दाखोवन हांसता. म्हणजे कितें आसा, तूं कितेंय कर आमकां आज्जेचो बटवो दी जालें.